नमस्कार. जिल्हा वार्तापत्र हातून आयज तुम्ही आयकतले मुरगांव तालुक्याचे खबरापत्र. बरोवपी आनी वाचून दाखोवपी श्री संतोष खुर्जवेकर. लोकसभेच्या गोंयांतल्या उत्तर आनी दक्षिण गोंय अशा दोनूय सुवातां खातीर मंगळारा मतदान जालें. गोंय वेंचणूक आयोगान 80% मतदानाची मोख दवरिल्ली, पूण तितली जाली ना तरी 76% परस जास्त मतदान जाल्ल्याचें दिसून आयलें. मुरगांव तालुक्यांतल्या वास्को सोडले जाल्यार मुरगांव, दाबोळे आनी कुठ्ठाळे मतदारसंघांनी 70% परस चड मतदान जालें. मुरगांवांत 74.10%, दाबोळे 71.15% जाल्यार कुठ्ठाळे 72.16% मतदान जालें. वास्को मतदारसंघांत मात 67.10% मतदान जालें. चारूय मतदारसंघांनी सकाळी 9 मेरेन सादारण 13 ते 14% मतदानाची नोंद जाली, तरी दनपारां 11 मेरेन टक्केवारी वाडतच वचपाक लागली. रखरखते वत आसतना लेगीत मतदारांनी लायनीन उबे रावन मतदान केलें. दक्षिण गोंय काँग्रेस पक्षाचो उमेदवार कॅप्टन विर्यातो फेर्नांडीस हाणें चिखले मतदान केंद्राचेर वचून मतदान केलें. मुरगांवचो आमदार संकल्प आमोणकर हाणें बायणां दिस्तेरवाडो, वास्कोचो आमदार दाजी साळकार हाणें वास्को मतदान केंद्रार, दाबोळेचो आमदार माविन गुदिनो हाणें चिखले रेजिना मुंडी हायस्कूल मतदार केंद्रार, जाल्यार कुठ्ठाळेचो आमदार आतोन वास हाणें कुठ्ठाळे मतदान केंद्रार वचून मतदान केलें. देशाचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदी हांची लोकसभा वेंचणुकेच्या फाटभुंयेर फाटल्या सप्तकांत कुठ्ठाळे मतदारसंघांतल्या जुवारीनगर वाठारांत जाहीर सभा जाली. जवळ जवळ 50,000 परस जास्त उपस्थिती ह्या सभेक आशिल्ली. आपणाल्या उलोवपांत पंतप्रधान मोदी हाणें फाटल्या 10 वर्सां भितर देशांतल्या उदरगतीचो नियाळ घेवन हो फकत एक ट्रेलर आसा अशें म्हळां. गोंय हें आपणाक खूबच लक्की आसा अशें सांगतना जागतीक मळार गोंयची वळख ही पर्यटन केंद्र म्हूण जाल्ल्याचें ताणें ह्या वेळार याद करून दिली. गोंय राज्याक आनिकूय मुखार व्हरपा खातीर हाचे फुडें गोंयची वळख हें एक कॉन्फरन्स केंद्र म्हणून करपाचो आपलो यत्न आसा अशें ताणें उलोवन दाखयलें. 70 वर्सां मायज पिरायेच्या नागरिकांक 100% फुकट वैजकी सेवा दिवपाचें ताणें ह्या वेळार जाहीर केलें. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हाणें ह्या वेळार गोंय राज्याच्या उदरगतीचो नियाळ आपणाल्या उलोवपांत घेतलो. दाबोळेच्या आंतरराष्ट्रीय विमानतळाचेर बॉम्ब दवरिल्ल्याची मेल वेवस्थापनाक आयली आनी सगळ्याक एकूच धांवपळ सुरू जाली. ह्या विमानतळाचेर देशी तशेंच विदेशी विमानांची येरादारी सुरू आशिल्ल्यान प्रवाशांक कसलोच त्रास जावचो न्हय म्हूण केंद्रीय औद्योगीक सुरक्षा बळाच्या जवानांनी पुराय विमानतळ वाठारा भोंवती सुरक्षा कवच तयार केलें. उपरांत गोंय पुलिसांनी पुराय विमानतळाची पळोवणी केल्या उपरांत कांयच नाशिल्ल्याचें सिद्ध जातकच सगळ्यांक ताकाय मेळ्ळी. विमान येरादारी मात सदचे भशेन सुरू आशिल्ल्याचें दाबोळे आंतरराष्ट्रीय विमानतळ प्राधिकरणाचे संचालक धनंजय राव हाणें उपरांत उलोवन दाखयलें. अखिल भारतीय काँग्रेस पक्षाचे शशी थरूर 2 दिसांच्या गोंय भेटेर येवन गेले. दाबोळे विमानतळाचेर खबराकारां कडेन उलयतना थरूर हाणें केंद्रांतल्या भाजपा सरकाराचेर खर टिका केली. सध्या देशभर सुरू आशिल्ल्या लोकसभा वेंचणुकेचो नियाळ घेत जाल्यार भाजपाक 300 सुद्दां सुवातो मेळपाक कुस्तार आसा अशें म्हळां. गोंयांतले दोनूय सुवातो ह्यो काँग्रेस पक्षाकूच मेळटल्यो असो दावोय ताणें ह्या वेळार केला. उपरांत ताणें गोंयांतल्या कांय वाठारांनी वचून पक्षाच्या वावुरप्यांक मार्गदर्शन केलें. भारतीय जनता पक्षाच्यो दक्षिण गोंय उमेदवार पल्लवी धेंपो हांच्या जैता खातीर भाजपाच्या फुडाऱ्यांनी चारूय मतदारसंघांनी जाहीर सभा घेतल्यो आनी पक्षाच्या वावुरप्यांक मार्गदर्शन केलें. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत, गोंय प्रदेश मुखेली सदानंद शेट तानावडे आनी हेर फुडाऱ्यांनी गांवांनी वचून पक्षाच्या वावुरप्यांक मार्गदर्शन केलें. अंदू मिरग लागीं पावलो तरी पालिका वाठारांतले नाला आनी व्हाळयो नितळ जाल्ल्यो दिश्टी पडना आनी ताका लागून पयल्याच पावसान हुंवार येवपाची भिरांत उप्रासल्या. पोरू जानेर फेब्रुवारी म्हळ्यार पालिका वाठारांतले मुखेल नाला तशेंच सगळ्या वॉर्डांतले व्हाळयो नितळ करपाच्या कामाक सुरवात केल्ल्यान पावसाच्या उदकान हुंवार आयिल्ल्याचें चित्र खंयच दिसलें ना. मात अंदू परिस्थिती वेगळीच दिसपाक लागल्या. वॉर्डांतल्यो व्हाळयो नितळ करपाच्या कामाक आजून मेरेन सुरवात जाल्ली ना. कांय सुवातांनी मार्गाच्या कुशीक दवरिल्ल्यो मातयेच्यो राशी तश्योच आसा. शारांतले मुखेल नाला तशेंच उरिल्ल्यान उदक रस्त्यांचेर एकठांय जावपाची भिरांत उप्रासल्या. बायणांतल्यान सुरू जावपी
नाला नितळ करिनासतना तसोच उरिल्ल्यान पाटरंग बायणां भुतेभाट मेस्तावाडो बेलाबाय मायमोळ्या वाठारांत हुंवार येवपाची शक्यता उप्रासल्या. दीस थोडेच आशिल्ल्यान ही कामां आतां पालिका केन्ना हातांत घेतली हाचे कडेन थळाव्यांचें लक्ष लागून आसा. मुरगांव तालुक्या खातीर वास्कोच्यान संतोष खर्जुवेकर.